तर ते एक फ्रेंडशीप पुलिसां कडेन आमी कशी वाडयतली किंवा कशी कित्या खातीर फ्रेंडशीप करपाक जाय पुलिसां वांगडा? लोकांची सेवा करपाक. हं. पुलिसांची फ्रेंडशीप धरप, पुलिसांचे हेल्प करप म्हणल्यार जनतेक हेल्प करप. सोशल हं. वर्क. ओके. तर तुमच्या कडेन केन्ना अशें जालां, तो आपलो फ्रेंड मरे आपल्याक मातशी हेल्प कर मरे, जिल्ल्यान भायर काडपा खातीर काय केन्ना तुमच्या कडल्यान एडवांटेज घेतलेली आसा? आनी तुमी भायल्या भायर केल्ली बी अशें कितें इन्सिडंट? ना. पूण सांगपी खूब जाणां आयिल्ले. हं. म्हणजे आमचे मरे म्हणटा थोडे समज हांव हांव गोंयकार मरे, तूं म्हाजी सायड घेता काय त्या घाट्यांची सायड घेता? अशें खूब जाणांनी म्हाका सांगिल्लें आसा. पूण हांव तें कांय ना. तूं गोंयकार आसूं, तूं भायले आसूं. हं. तूं गोंयकार आतां म्हणटलो, पूण तूं पयलीं घाटीच आसलो. गोंयांत येवन तूं गोंयकार. गोंयांत कोण गोंयकार आनी कोण घाटी हें म्हाका खबर आसा. म्हाका गोंयची हिस्ट्री खबर आसा. तुमी भायल्यान येयले, गोंयकाराक तुमी धांवडावन घातले आनी तुमी गोंयकार म्हणटा. तुमी गोंयकार न्ही. गोंयकार कोण तें म्हाका खबर आसा. आनीक तांकां हांव तेंच एक्सप्लेन करता. तूं गोंयकार तुजी हिस्ट्री सांग. हिस्ट्री सांगत जाल्यार तो बी म्हाका कळटा कितें, तो गोंयकार न्ही म्हणून. तूं गोंयांत जल्मलो म्हणटा आपूण तो गोंयकार म्हणटा. आनी म्हणटा आमकां गोंयकाराक एकाठां घा म्हणटा. आमकांच भितर उडोवप काय म्हणटा. आनी तांकां भायर सोडप. कोण गुन्न करता ताका भितर उडयतले न्ही. बरोबर. गोवा गोंयच कांय गोंयकारां भायलो घाटी बिटी तें कांय लागना.